बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. प्रचेस्तानो, भाग्यवंत आनाचे पोरबेक आमची ही लागशिल्ली तयारी. आज हे तयारीचो 5वो दीस आनी आयच्या दिसा हो विशय आमी वेंचून काडला. भावार्थ शेळो मोळो जालोलो तांची उमेद वाडोवंक भाग्यवंत आना जाली बापाची गोवाय. सोडवणीच्या इतिहासान प्रिच्य आसतना सगळें एके भाशेन शेळो मोळे कशें जाल्लें. भावार्थ पयस जाल्लो. भाग्यवंत आनाच्या येण्यांतल्यान हो शेळो मेळो जाल्लो भावार्थ ओकोण जालो दोनया देवाचेर. होच भावार्थ आमकां दर एकल्याक मेळोवंक ह्या मिसा भेटेन आमकां दर एकल्याक मागुया. आयची मिसाची भेट हाची मांडावळ कोत्ता फादर आग्नेल सपना टावन, आवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन खोडपाबंद, सेंट मायकल KTC आनी इन्फंट जिजस सांताक्रूज. ह्या समुदायांतल्या दर एका वांगड्या पासत मागुया. प्रिच्यस्तानो, भाग्यवंत आना हिचो आलाशिरो मागतात. केरीत भाशेन जीं कोण बालोंतराच्या कुश्टांनी सोंसतात तांकां, कोण भुरग्यां बाळना भुरग्याच्या देण्यांक आशेतात तांचो उगडास करुया. भाग्यवंत आनाची मजत मागतात. जे कोण मिनांनी वावर कोत्तात तांचेय पासत. आमच्या गोंयांत तो मिनाच्या प्रस्नाक लागून जायत्या अवघडायक सांपडलेले आसात. हो प्रस्न बेगीनूच सुटावो जावं, जायत्यांक आपली नोकरी परती मेळूंक मागुया. आनी दिनवासनेची भेट म्हजी आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमचो भावार्थ उणो जाला. असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भणिदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मोरे सगळ्यांक देव दितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलत करूं आनी आमची पातकां भोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Soumya kaplutko, Soumya kaplutko, Cristo kaplutko, Cristo kaplutko, Soumya kaplutko. प्रार्थुया. ह्या दिसांनी ही गंभीर पिडेंत आख्खो संवसार कश्टवता सांपडलेलो आसा. कोविड-19 हे पिडेन आमचो भावार्थ देवाचेर गोठ करुया. बागेंत आनांच्या आसऱ्याखाल रावंक मागुया. आमकां दर एकल्याक तिच्या मानता काल दवर म्हूण मागुया. सोड पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या भोगतांक आमच्या भावा भयणींक मोहिमेवंत करून तुजो अगोनीत मोग आमचे तान तूं दाखयत आसाय. तांची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक तांचे विनवणेन आमकां करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत येवं तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. ते शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केले उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्तेरियाक, इकोनियमाक आनी आंतोक्याक परतले. तांणी शिसांक गोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जे सोम्यांक तांणी भावार्थान मानून घेतलो ते सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलियाक पावले. पारगेन देवाचें उतर परगट्टोच ते आतेलियाक देंवून गेले आनी थंय तावन तारवार बसून ते आंतोक्याक पावले. हे शारांतावन ते भायर सरलेले तेन्ना थंयच्या भावार्थ्याच्या जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयल्या वावरा पासत तांकां देवाची मोजत मागून ताच्या हातान घाले. हांगा पावतोच थंयची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा वरवीं देवान केलां तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायते काल रावले. देवाचें उतर. देवाचे उडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे काकूट आमकां दाखय सोर्बेत स्पोरा. गावया. तुजे काकूट आमकां दाखय सोर्बेत स्पोरा. ह्या तुज्या देसाचेर सोरेस्परा तुजी कोनवालाय नदर पडली. गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून पोत्तून हाडली. तुजे पोरजेचो गुन्यांव तुवें भोशिल्ली. तिची सगळीं पातकां लिपोवन
नाच केली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. रागान जळटलोय तो थंड जालोय. आमचो जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा, आमच्या तारोका नव्यान आमकां सोडून एकठांय कोर. आमच्या कितें वायट दिसलां तें उपकार करून विसर. आमचेर रागा बरीतूच आसलोय सदांकाल. पिडकेचे पिडकेंत तापोनूच रावतलोय. आमचो जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जिवंत कोचचो ना. दोनिया, तुजे पोरजेक आनीक तुजे सोवें संतोष दिवचो नाय. तुजे काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कोर. आमचो जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतले. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयबा तुका सोव्या. जेजू गालिलियाच्या पोतबेरियसाच्या दर्याचे पोलतडी गेलो आनी लोकांची उरपूंस ताच्या फाटल्यान गेली. कित्याक पिडीवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो कुणां ताणें देखलल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पासकांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंज आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे. तांची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें. कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे ताका पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे, सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें. म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले
आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये. देखून तांचें खावन जातूच जोव्याचे 5 उंड्याचे उरलोले कुडके ताणें एकठांय केले. आनी अशे 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली कुणां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरेत होच तो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कोडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रचेस्तानो, 17व्या शेंकड्यांत घडलेली ही घडणी. एका मनशान आपूण देवाच्या संबंदान वाडटलो अशें थारायलें. आनी देवाच्या संबंदान वाडोवंक थारायिल्लें देखून ताणें आपलें घरदार सोडलें, आपलो कुटूंब सोडलो, आपल्या इश्टांक सोडलें, आपल्या लागीं आसा तितलेंय विकलें आनी दुडू गोरिबांक दिलो. हें सगलें करून तो एका ओरोण्यांत भितर सरलो. ओरोणें चलोन चलोन ताका ओरोण्यांत एक गोल सांपडली. हे गोलींत म्हाका कोण डिस्टर्ब करचो ना आनी म्हाका देवाच्या संबंदान हे गोलींत वाडूंक अदीक सोंपें जातलें अशें चिंतून ताणें ते गोलींत आपलो प्रवेश केलो. तिकाण केलें. दीस आनी रात तो मागणें करीत आसलो. दुर्दैव्यान ताचो संबंद देवाशी अदीक आनी अदीक लागीं जावचे सुवातेर ताका अदीक आनी अदीक ताळण्यो येवंक लागल्यो. संवसाराची ओड, जें कितें ताणें सोडून दिल्लें ती सोंपेपणां ताच्या मनांत येवंक लागलीं. ताका हें ओरोणें सोडून घरा परतून वचून आपलें आदलें जिवीत जिवंक दिसलें. पूण तो थीर रावलो. आपलो भावार्थ देवाचेर घोट दवरलो आनी कांय म्हयन्यांनी ताच्यो ताळण्यो पयस जाल्यो आनी देवाच्या संबंदान तो जिवंक लागलो. ही गोश्ट प्रिच्ची आसतना एका फामाद भाग्यवंताची, सेंट एंथनी ऑफ इजिप्ट, भाग्यवंतांतून इजिप्ताचो, ताची ही खबर. ही गोश्ट प्रिच्ची आसतना फुडें व्हरूंक बरोयणार अशें म्हणटात. कांय म्हयन्या उपरांत जेन्ना भाग्यवंतांतून असो देवाच्या संबंदान वाडटालो तेन्ना देव ताका अशें सांगता, हे ओरोण्याच्या भायर एक गांव आसा, त्या गांवांत वच आनी त्या गांवच्या मोचीकाराक, मोचे शिंवता त्या मनशाक सोदून काड आनी ताचेशी राव. भाग्यवंतांतून पयण केल्या उपरांत आख्खो दिसभर सांजच्या वेळार ह्या गांवांत तो भितर सरलो. ह्या मोचीकाराचें घर ताणें सोदून काडलें, दारार मारलें. आस्त्या मुखामोळाचो हो मोची दार उकतें करूंक भायर सरलो. आनी दार उगडल्या उपरांत भाग्यवंत आंतोनीन ताका प्रस्न केलो, ह्या गांवचो मोची तूं? आनी ताणें आस्त्या मुखामोळान जाबाब दिलो, वय. भाग्यवंत आंतोनीक पळोवन ताचें मुखामोळ सारकें तोकलेलें. तो भुकेल्ला हें ताणें अदमास केलो. ताका जेवंक दिवचें, ताका वस्तेक दवरचो, हें ह्या मोचेकाराचें मन जालें. ताणें आपल्या बायलेक सांगलें, बरें जेवण कर, आनी ताका विसो घेवंक बरी बेड दिली.
तो बागेवन त्या घरांत बरो जेवलो, तांच्या इश्टागतीन वाडलो. ताका ओदीक आनी ओदीक ह्या कुटुंबा कडल्यान जाणविकाय घेवची आसली तांचें जिवीत कसलें तें. कित्याक ताच्या मनान प्रोस्ट आसलो, देवान म्हाका ह्या मोचिकारागेर कित्याक धाडला. आनी अशें करून तांचे इश्टागतीन तो वाडलो. आनी कांय दिसांनी ताका आदिवस करून तो परत ओरोण्यांत भायर सरलो, आपले गोलीन पावलो. आनी तो समाधान जाले उपरांत देवान बागेवंत आंतोनीक विचारलें, ह्या मोचिकारा विशीं तूं कितें म्हणटाय, तुजें सांगणें कितें. आनी बागेवंत आंतोनीन देवाक अशें म्हणलें, तो बरो मनीस, सादो, खालतो. तांकां एक भुरगें जल्मुचें आसा, तो आपल्या बायले बरोबर खुशाल आसा. तीं दोगांय मोगान जियेतात. त्या मोचिकाराशी एक धाकटो गाडो आसा, थंय तो आपल्या मोचे शिंवपाचो वावर कोत्ता. तोकोस घेवन तो वावुरता. तुका तीं खूब भियेतात. तांचो भावार तुजेर खोल. दिसाक एक पावटी तीं तुका मागणें करतात. आनी दिसा पडटी जेन्ना संदी मेळटा तेन्ना तुजो उगडासूय करतात. हो मोची आसते मुखामळाचो. ताका अशीं फकाणां करूंक खूब आवडटा. आनी हें सगलें सांगले उपरांत प्रत्यास्तानो देवकूय बागेवंत आंतोनीक अशें म्हणटा, आंतोन, तूं एक व्हड बागेवंत. आनी तुजे भाशेन ती मोचेकाराचो कुटूंब तीं व्हड बागेवंतां. प्रत्यास्तानो ही गोश्ट आमकां कितें सांगता काय. हे मोचेकाराचो कुटूंब बागेवंत अशें देव पासून कित्याक म्हणटा काय. भावार्थान बोल्लेली मनशां ती. बागेवंत आंतोन ऑफ इजिप्ट तोय भावार्थी मनीस. सगलें सोडून देवाच्या संबंधान वाडूंक ताची इत्सा. तो ओरोण्यांत वचून जियेलो. हो कुटूंब ग्रेस्त न्हय आसलो, सादो सुदो कोश्टी कुटूंब आसलो. तरी पूण तांच्या कुटुंबान खुशालकाय आसली. कित्याक हो देवाचेर भावार्थ ताका खोल आसलो. प्रत्यास्तानो बागेवंत आना हिचे पोरबेक आमची लागशिल्ले तयारेंत आमी आसा. आनी आयच्या दिसा हो विशय आमकां हुस्कायता. भावार्थान शेळोमोळाय आसली तेन्ना उमेद दिवंक बागेवंत आना देवाची गोवाय आमकां. बागेवंत आनाचो भावार्थ कसलो आसलो काय. प्रत्यास्तानो उत्तर पिरायेर भुरग्याच्या देण्याक आशोवप म्हळ्यार एक फकाण. आनी हें फकत देवा कडल्यानूच घडूंक येता. आनी असलो भावार्थ बागेवंत आना कडल्यान आमकां दिसून येता. उत्तर पिरायेर पावलेली ती भुरग्यांचें देणें तांकां नासलें. तरी पूण हे उत्तर पिरायेर पासून बागेवंत आना देवा लागीं भुरग्याचें देणें मागत आसली. भुरग्याचें देणें तिका फावो जालें जाल्यार हांव तिका देवाक भेटयतलें हें ताची आंगवण देवाक आसली. आनी खरेपणी जेन्ना देव ताका हें भुरग्याचें देणें फावो करता ती खरेपणी आपल्या भुरग्याक देवाक भेटयता. आनी आमकां सोडवणीच्या इतिहासान आमची आवय मारिया फावो जाता. प्रत्यास्तानो आयच्या शिव वर्तमानाचेर आमी नदर मारली जाल्यार जेजून 5,000 लोकांक जेवयले हें आमी आयकलां. हें उदारपण एका ल्हान भुरग्याचें प्रत्यास्तानो. जेजू म्हणटा तुमचे लागीं कितें आसा जाल्यार दियात. आनी बागेवंत आंद्रे आयचे शिव वर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन आंद्रे फुडें सरता आनी म्हणटा एका भुरग्या लागीं 2 उंडे आनी 3 मासळ्यो आसात. प्रत्यास्तानो तुमकां खरेपणी दिसता हे 5,000 लोकां मदें फकत एकाच भुरग्या लागीं हें जेवण आसलें म्हूण? दुबाव विणें ना.
जायत्या लागीं जेवण आसलें आनी तांकां तें दिवंक नाका आसलें. पूण हे ल्हान भुरग्याचो त्याग तो आपल्या लागीं आसा तें तो जेजूक दिता. आनी जेजू येदी व्हडली मिलाग प्रिच्यास्ताना कोत्ता. हे ल्हान भुरग्याचो भावार्थ तो उदारपण तें त्यागी मौन ताचें. प्रिच्यास्तानो भाग्यवंतानाच्या जिवितान असलोच त्याग आमी पळयता. हेंच तिचें व्हडतेपण जावन गेलें. आनी आज आमी तिची भावार्थी, तिची पावलां आमी आपणावंक सोदतात. घडयेक आमकांय आयच्या दिसा ह्या आधुनीक काळांत आनी अदीक करून ह्या पिडेंत कश्टवतल्या समाजाक आमकां सगल्यांक घडयेक वच जावपाक जाय. आमी देवाचेर आमचो भावार्थ खोल दवरूंक फाव. आनी भाग्यवंताना हे बाबतीन घडयेक आमकां दर एकल्याक देख हें व्हडतेपण आमकां दर एकल्याक मेळूंक हे मिसा पेटेन आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले मिसांव फुडें व्हरतना वाटेर येतेल्या आडकोडींक पवित्र आत्मेच्या बळान फुडो करूंक भाग्यवंत आनाचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या गांवांत बाबा, ही मागणी करता तुका. 40 वर्सां पर्यंत भाग्यवंत आना देवाचेर थीर भावार्थ दवरून जियेली. तिच्या भावार्थाचो फळ ती आंकवार मारयेची आवय जावंक पावली. आमच्या जिवितांत जायते पावटी दूख कश्ट येतोच आमी निराशी जाता तेन्ना भाग्यवंत आनाचेर नदर मारून आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक तिचेच मजतीन बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या गांवांत बाबा, ही मागणी करता तुका. कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या भाव भयणांक फावो तो इलाज मेळोवन तांकां तांची आदली भलायकी मेळोवंक भाग्यवंत आनाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, ही मागणी करता तुका. आमचे आत्मीक जिवीत वाडोवंक मिसाचें बलिदान आनी प्रवचन करतेल्या याज्ञीक भावाक फादर फ्रांसिस्को डायस पोंडा डिनरीचो डीन तशेंच आयच्या नोवेनाची तयारी करतेल्या चारूय समुदायाच्या वांगड्यांक बरी भलायकी फावो करूंक भाग्यवंत आनाचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, ही मागणी करता तुका. थोड्योश्यो घडयो ओगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवा फुडें घालुया. बो दयाळ बापा, आमच्यो गरजो तुका थाव्यो. फावो त्या मापान त्यो आमकां मेळय म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या गीत गावया. गायनाचो अंक C14, देणी आमची.
आमची विठू घाटा आमची काळजां तातून घालता आमची मनां तूं गोडीता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता उडो आंतरार हाडटा ताका चोरोस समोर पिता आमचे सुख दूख सोडून वयता आणून घे म्हूण विनोद करता म्हज्या भाव भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमच्या मागण्यांक कोणवाळायेन कान दी आनी तुज्या भक्तांचे विनंतीन ह्या बलिदानान फावो ते परीन तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फळ आमचे जिणेन दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुझे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सोकल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत.
समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. ही म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गोड पोर गोटुया. सोम्याचे सून तुझे मरण आमी समोर उरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ये दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन झुजेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोम्यान शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सोडीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तायलें पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटात ती. शेडेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा.
तुजे सोरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, शांतीच्या आनी सर्व बुजवणीच्या बापा, तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा आज एकठांय जाल्यो. ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिता त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोळान ह्या संवसारांत तुजी पवित्रताय आमी बरो आनी स्वर्गार सासणाची सडवण जोडूंक आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीच्या सांगाता निरंतरीन तुका वाखाणूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात भाग्यवंताना सारकिल्ले तीर भावार्थान जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. Holy skies तुझ्या भागी पोटपणाची वचो तूं किती मोजटा सगोट वाखाणुया तिका ओनोत मेळूंक देवा बापा आनी तिच्या एकल्याच घोटाळणीनार पवित्रत्या जसो होता तसोच आसता. तुजी सुरोपाय आनी सुंदरायाचे सांगाता बायसर सुका बरी चलत राव आनी राज चलो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांचे देवा, भाग्यो जोकी आनी आना मुनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयचे बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सडवण आमा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचेताय. गायनाचो U23.